तुमचें नांव कितें? आतां माटोळी घेवपाक येयला पळय, सो गेल्या वर्साकून आनी ह्या वर्साकून रेटी बरें कशें आहा? गेल्या वर्सा सेम आनी ह्या वर्सा रेटी असो कांय फरक ना, असो कांय ना, रेटीचो बरो मेळटा, सगळें मेळटा, मात मेळटा सगळें सगळें आहा, मेळटा सगळें आहा. ओके, तुमी खंयच्यान येयला घेवपाक? आमी पणजेचे, हांगसर पणजेच हांगा मालशी देवळा. वर्सान वर्स हांगा येता? वर्सान हांगा येता. अंदू तशें फरक तसो कांय ना रेटी? फरक असो व्हडलो कांय ना, सेम आहा. बरें, ओके. जय शाल्लेकर. आनी तुमी माटोळी हांगा वर्सानूच लायता काय? जाली खूब वर्सां जाली, वर्सान वर्स लायता. आनी खंयचे खंयचे तुमी खंयचे? आमी तालिगांवचे. आनी माटोळी खंयचे? माटोळीचे सामान माटोळी आमी भोंवतात, आमी खूब कडेन भोंवतात, तशें ते हाडटात दोडा मार्गासून, मागीर म्हापशा, बिचोले, साखळे तशें भोंवतात. तुमी हाडपाक वयता काय? ना, आमीच वयता, आमी पळोवन हाडटा, एपार आमीच पळोवन हाडटा. कितले दीस पयलीं वयता तुमी आतां माटोळी हाडपाक? एक दीस पयलींच वयता आमी. तुमचे कडेन सगळें आतां माटोळीचें सगळें सामान मेळटा? सगळें मिन्स आयटम सगळें मेळटा. आनी रेट कशी कितें आतां गेल्या वर्साकून? गेल्या वर्सा म्हणजे पळय आमकां जाग्यारूच मेळ्ळा आमकां. ह्या वर्सा तांकांय खबर आहा बाजारांत कशें विकतात, आमी विकता ते आतां गेल्या वर्सा 50 विकताले, आतां तेंच्यांनी 50 आमकां दिला. ह्या वर्सा आमकां मायज धरून आमकां वाडून हें करचें पडटा. सो एक 10, 15, 20, 30 रुपया हे डिफरन्स आसतले. 20, 30 रुपया मेळ्ळे आसा. सांगू शकता तुमचे कडेन कितें कितें आहा तें सद्या? तूं म्हाजे कडेन आसा या माट्टा, कोनाय, मागीर गागऱ्यो, कांगला, आडल्यो, मागीर बाकीचे केळीचे गड आहा, दोर आहा, कात्रे आसा, नाल्लाची पेंड आसा, दोर आसा, मके आहा, अननस आहा, चिबूड आहा, तोरींग आहा, मावळींग आसा. टोटल कितले डिफरंट हेजे? 15, 16 आयटम आहा. 15 बाजार करपाक गेलो जाल्यार सगळें 3, 3.5, 4 घेता तेजे प्रमाणे हे आहा माटोळेचें सामान. मात आसा गिरायक जाता? गिरायक ह्या वर्सा मातशें स्लो, अजून काय जावं थोड्या पेमेंट पडोंक नासलो गव्हर्मेंटाचो म्हणून सद्या तरी काय ना. पळय आयज फाल्यां आसा दीस न्हू, फाल्यांचो 2 दिसां. हेल्प म्हणल्यार आमकां ह्या वर्सा आमकां सोंपो आमी पयशे घेवंक ना. हरशीं हांगा सीसीबीक तुमी चार्ज करचे पडटा? हय, चार्ज करता, 1500, 2000 चार्ज आसताले आमकां. जे मेजरमेंट घेवन तशें तशें चार्जीस अंदू तसलें काय येना? तसलें अंदू आमकां ते प्रमोद सावंतान आमकां हें केलां की माफ केलां आमकां येना. ओके. तुम्ही पळयतात GNH. हो गया शुरू पहला सेमेस्टर, सीनियर सामने nervous pressure, lectures, hangouts, late night reels, मस्ती वाले ये अपने व्हील्स. पहले प्यार की पहली ride, slowly slowly matching vibe. Activa Activa Activa, first love बोले तो एक्टिवा. आओ करे ट्राई एक नया path, click your first, make your mark. New friendship का पुराना यार, let's go cruising in a new avatar. La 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 la, smart key and smart away, go freewheeling and fly away. Activa Activa Activa, first ride बोले तो Activa. Life को दो new new start, make a move, the world cool and smart. हर सफर का happy part. Activa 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 scooter बोले तो एक्टिवा, स्कूटर मजे एक्टिवा, स्कूटर नुकेंदे एक्टिवा, स्कूटर इटले एक्टिवा, स्कूटर आंद्रे एक्टिवा, स्कूटर बोले तो एक्टिवा. एक्टिवा.